भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. धनकृत्या 23 वर्षो व सकाळचो वेळ आज देवाच्या उतराद्वारी आज आमी आराम करया. Acts of Apostles chapter 3 verse 6 तेदवा पेद्रून ताका म्हळे रुपे आनी भांगार म्हजे लेगीत ना. परतूर म्हणटा तेदवा पेद्रून ताका म्हळे रुपे आनी भांगार म्हजे लेगीत ना पूण जे कितें म्हजे लेगीत आसा ते हांव तुका दिता. कित्याक पेद्रूच्या जिवितांत आसले जेजूचें नांव. पेद्रूच्या जिवितांत आसलो जेजू. पेद्रूच्या जिवितांत आसलो सडवंदार. पेद्रूच्या जिवितांत आसलो जीवदातर. त्या खातीर पेद्रूच्या जिवितांत आसता जेजूच्या विश्वासान आज पेद्रू अशें म्हणटा पूण जे कितें म्हजे लेगीत आसा हांव तुका दिता. पेद्रू तूं सगळें वर्तो जेजू जावन आसलो. पेद्रू जिवितांत वर्त्यार वर्तो जेजू जावन आसलो. त्या खातीर पेद्रू म्हणटा की पूण जे कितें म्हजे लेगीत आसा तें हांव तुका दिता. नासरताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. बघाचे न्हू. नासरत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. दीस आज आराम करया. प्रत्येक दान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सडवंदर जेजूच्या नांवान पेद्रूच्या जिवितांत वचल्या जाग्यार प्रति वर्त्या पावंड्यार जेजू आसता कारणा खातीर पेद्रू म्हणटा की म्हज्या रुपये ना भांगार ना जावफ्रो आनी दुसरें कितेंच ना जाल्यार एक आसा वस्त जावन आसा. एकलो आसा म्हज्या जिवितांत सडवंदर जावन आसा. एकलो आसा जीवदाता जावन आसा. तुजे समस्ये कळी जावन आसलो. तुका सोडयतात आसलो. तुका बाच्या विलापयतात आसलो. तुजी भिरांत काळजी पयस करतात आसलो. तो जेजू म्हज्या भितर आसा. जावफ्रो तुवें त्या जेजू अनुभव करूं नये. त्या जेजूची सामर्थ्य तुवें अनुभव करूं नये जाल्यार आज हांवें अनुभव करून घेतला. त्या खातीर हांव तुका सांगता नासरत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. म्हज्या मोगाच्या त्या थोंड्याक बॉल मेळोना गी. थोड्याक सकात मेळोना गी. थोडो उठोन चलोना गी. ते नांव घेवन हो आज ब्रेसरोचो दीस आमी आराम करया. म्हज्या मोगाच्या न्हू सकाळी उठ्ठा आसतना एका तराची निरासपण तुका सतोन आसा जावफ्रो
आज कितें जातले म्हणले एका तरेची खंत तुझे जिवितान आसा जावं फ्रो एक टेस्टमनी हांव तुमच्या म्हाका दवरून आयचे हे मागण्या विधी आमी आराम करया कितें एकडी ताच्या पयले उतार वाचया एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 3 वर्स 6 एकडी म्हज्या पडला म्हणा तेदवा पेद्रून ताका म्हळें रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना पूण जे कितें म्हजे लागीं आसा पूण जे कितें म्हजे लागीं आसा ते हांव तुका दिता नासरेत जेजू क्रिस्ताच्या नावानं उठ आनी चल नासरेत जेजू क्रिस्ताच्या नावानं आमचो दीस आशीर्वादी जाल्लो जावं दी जेजू सडवंदराच्या नावानं आमचो दीस बेसावांनी भरलेलो जावं दी जेजू सडवंदराच्या नावानं आमचो दीस आशीर्वादाचो जावं दी जेजू सडवंदराच्या नावानं आमी हाता घेतले काम पोता पावों दी जेजू नासरताच्या नावानं सर सांगलेतावन सगळ्या फनकणितावन सगळ्या फनदडतावन काळोखाच्या पदवेतावन अंतराच्या शक्तीतावन आमकां सुटका प्राप्त जावं दी हालेलुया हालेलुया पेद्रोचे एक तोंडांतले उतार जावन आसले ते जावन आसले जेजू नासरताच्या नांवान उठ आनी चल म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरां पेद्रोच्या तोंडांतल्या बायस सरले उतारस म्हज्या मोगाचेर त्या थोड्या व्यक्तीक बोड सकत दिवंक लागले त्या खातीर आज जेजूच्या उतराचेर फातयोन हो दीस आज आराम करता जाल्यार आज आमच्या मोतीन देवाचे उतार आसूं दी आमच्या काळजांत देवाचे उतार आसूं दी आमच्या कुडीच्या विश्वांनी देवाचे उतार काम करूं दी म्हज्या मोगाचेर पारगांवाची विसा एका 27 वर्साच्या तरणाट्यान सुमार 7 म्हयने हांव ट्राय करनासलो आज येता फाल्यां येता परवा येता म्हणून 7 म्हयने ह्या भावाचे अशेंच गेले फाटल्या हप्त्या सोमारात हांव स्पेशल एडोरेशन डिवायन मर्सी रोसरी आनी कंटिन्यू मागता आसतना ओ भाव म्हणा लागलो सोमारात ताणें उपास केलो सम्या जितल्या पर्यंत म्हजी विसा येना कित्याक तुज्या नांवां सगत आसा एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 सगळ्या मनशां सुटकेचे सडवणेचे बाचवेचे आशीर्वादाचे प्रत्येक कृपेचे नांव जावं आसा जेजू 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 अनेक उतार वाचया एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 धर्मचक्रांत 22:21 अशें म्हणटा की तेद्वा सोम्याचे नांव उलो मारतेल्यांक हर एकल्यांक सडवण लाभता तेद्वा सोम्याचे नांव उलो मारतेल्यांक सडवण लाभतली तेद्वा सोम्याचे नांव तुज्या कश्टान तुज्या अनवरान तुज्या रिणान तुज्या समस्येन तुज्या अडकळेन तुज्या उसांबळेन तुज्या इराळेन हो प्रेसराचो दीस कसो वेसोगी कितें करचें की म्हण कळीत नासतना चंचल जाताय गी कंगाल जाताय गी आज जेजूच्या नांवाचे विस्वास दवरताय गी तुजो भावार्थ अनेक हंतार येता गी थंय तो अनेक हंतार येता गी खरेंच तुवें जिवितांत अद्भुत आनी अजापा अनुभव करूंक तूं शकताय म्हज्या मोगाचेर अजापा घडचे जाल्यार आमचो भावार्थ जावं परतून परतून म्हणटा जायती भावणे मागणे करता आमी कितलो जेजूचेर आमचो भावार्थ आसा कितल्या जेजूच्या फातयोन आसा जेजू एकलो सोमी जेजू एकलो सडवंदार जेजू एकलो जीवदातर हालचे नाका थीर रावया जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 3 आमकां अशें म्हणटा की प्रत्येक दृढ आनी थीर राव एकडी वाची आमी हांवें मोयचेक बसयल्ल्या प्रमाणे हांवें मोयचे बसयल्ल्या प्रमाणे तुम्ही पांय दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो मुखार
अरण्यातावन आणि लेबनोनातावन महानदी युफ्रेटिस पर्यंत मुखार आणि अस्तम ते व्हडल्या दर्या पर्यंत विस्तरलेलो प्रदेश तुमका जावंक जाय त्या खातीर तुम्ही दृढ आणि थीर रावून ती वळी वाचया तू जीवन आसा सर तू जीवन आसा सर कोणच तुझ्या विरुद्ध रावंक शकची ना दृढ आणि थीर तुवें दृढ आणि थीर रावंक जाय पळय देवाची बसवणी प्रत्येक तू जीवन आसा सर 70 वर्सां गी 80 वर्सां गी 90 वर्सां गी 100 वर्सां गी 60 गी 50 गी तू जीवन आसा सर कोणी तुझ्या विरुद्ध रावंक शकची ना हे प्रॉमिस क्लेम करण्याचे दिसा आम्ही जायत्या फावटी इतले टेन्शन घेवन बसतात की आमकांच कळीत ना निराश असल्यानो आज जागी जाय आमी आज कांयच जायना म्हण चिंतल्यानो आमी जागी जावयाचे दिसा सोलव आणि अनुभव करण्यातल्यानो जेजू क्रिस्ताच्या जागी जायचे दिसा आज म्हज्या मोगाचे उतार परतून वाचच्या तेच उतार आमी दृढ आणि थीर राव कित्याक हांव ह्या लोकांच्या पुर्वजांक दितलो कित्याक दृढ आणि थीर राव तुझ्या विरुद्ध कोणी उसा म्हणून चिंता जावफ्रो तू कोणी सकयल घालून चिंता जावफ्रो तू कोणी अन्याय करची चिंता जावफ्रो आज तू जीवन आसा सर तुझ्या विरुद्ध कोणाकच रावंक जावचें ना कित्याक 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 देवाचो दैवी पवित्र आत्मा तुझ्या भितर वस्ती करते आसा परतून म्हणटा की जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 तुझो देव तुझ्या मदें आसा तुझो देव तुझ्या मदें आसा ही सगळे बसवणीची उतरां ह्या सगळ्याच्या मुसा अर्थ आसतना आमच्या कानार ती देवाची उतरां पडला प्रकाशची उतरां न्ही देवाची उतरां देवाच्या उतरांत जीव आसा देवाची उतरां सकत आसा देवाची उतरां पदवी आसा आमच्या मोतीत आसी कावजणी भिरांत अस्कती अडकळ्यो अडचण्यो हे सगळ्या सोडून दी देवाचे उतार आमच्या काळजा भितर रास करूं दी देवाचे उतार आमच्या मोती भितर रास करूं दी देवाचे उतार आमच्या कुडी घटाय देऊ दी देवाचे उतार वायटात आमकां मेकळे करूं दी हालेलुया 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 बेश्टे म्हणी कोणी सांगले आमच्या मोती घेवन आमी करकोवचे म्हज्या मोगाचे 7 म्हयने जावन ह्या भावान विजा आज ट्राय केली फाल्यां ट्राय केली परवा ट्राय केली विजा येवना म्हज्या मोगाचे फाटल्या सोमारात ताणें उपास करूंक सुरू केले आनी ताका कोणें म्हणलें की ताच्या इश्टान ही विजा आयल्या बरी ना सायबा तूं परतून कामाक वचून लाग तो म्हणून ना आनी 1 हप्तो हांव ट्राय करता आनी 1 हप्तो ट्राय करता ताणें सोमार उपास केलो मंगळार उपास केलो बुधवार उपास केलो म्हज्या मोगाचेर बुधवारा दीस ताची विजा ताच्या हाताक मेळ्ळी देव विस्वासी न्हय गी खरेंच म्हज्या मोगाचेर देव विस्वासी ताच्या उतराचेर पातयणी दवरया एगडी आमचे दोळे आमी धांपया मनशा कुळाचो आमचो सुमी आमचो सडवंदा कालची रात आपूर बायन आमच्या सांगात रावून आमकां बरो दीस आयचे ताणें फावो केला आमकां राखून व्हेला आमकां सांबाळून व्हेला आमचो मोग ताणें केला नांव आमचे ताच्या हाताच्या तळटाचेर ताणें कांतयला हांव जिवंत आसा सर म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा म्हजो देव म्हाका राखून व्हरते आसा म्हजो देव म्हाका सांबाळून व्हरते आसा म्हजो देव म्हजो मोग करते आसा म्हजो देव म्हज्या लागीं आसा म्हजो देव म्हाका वेंगेन घेते आसा म्हजो देव म्हाका पटलोन धरते आसा म्हजो देव म्हजी अस करते उण्या पयस करते आसा तसल्या जम्याक आमी काळ जाता अर्घ दिव्या वाकण्या दिनवासिया आनी दोळा आमची धांपया Close your eyes. आमच्या दोळे धांपया आनी म्हणया वेळा क्रांतला कोराबा शंदरबा रे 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 पदवी तुका जेसू मनशा कुळाचो तुका आपयतसा तुका आपयतसा जाणकल्याच्या नांवांत सुम्या कळीत आसा लिली मेरी प्रत्येक कॅथरीन तुझें नांव जेजू कळीत आसा लॉरेन्स विनया जेजू कळीत आसा तुझें नांव आयचे दिसा सरील तुझें नांव सुम्या कळीत आसा आज कावचणी ताणें भायरे सडवण देव जो सडवंत जेजू तुझ्या लागीं आयला मनशा कुळाचो जेजू तुझ्या लागीं आसा ह्या वेळार
आज मोकरसो जेजू तुझ्या सांगत असायचे दिसा आपयतस तुका आपयतस दोयचे दिसा सांपडल्यानो भक्तेल्यानो कष्टानी नष्टा सांपडल्यानो मोतीची ईसा भक्तेल्यानो शांतीचा बदला जेजू तुका आपोवन आसा ह्या वेळा त्याच्या मोगान तुका भरता आसा वेळा तू जिवंत आसा सर कोणच तुझ्या विरोध तुका रावूंक शकची ना ह्या भासणेचे विस्वास दवरया ह्या भासणेच्या पातळी दवरया मनशाकडे असो Jesu tuka apoitasa tuka tu apoitasa hallelujah hallelujah we worship you Lord hallelujah glory hallelujah praise and thank you Jesus hallelujah thank you Jesus hallelujah पदवी तुका जेजू hallelujah महिमा तुका वाकणी तुका जेजू we worship and praise you Lord glory thank you Lord hallelujah hallelujah we worship you Lord म्हज्या मोगाचेनो आता समी वाचले उतार जावन आसा जोशुआच्या पुस्तकांत तूं जिवंत आसा सर जोशुआ chapter 1 verse 5 इकडे परतून आमी वाचया आमी तू जीवन आसा सर तूं जिवंत आसा सर कोणच तुझे विरोध कोणच तुझ्या विरुद्ध रावूंक शकचो ना तूं जिवंत आसा सर कोणच तुझ्या विरुद्ध रावूंक शकचो ना ही देवाची एक वर्ती भासोणी जावन आसा वर्ती भासोणी जावन आसा कित्याक आज आमी जिवंत आसता आसतना आमच्या विरुद्ध जायती भाव भयणी आज उपराटे रावून आसा जांफरो आमच्या जिवितांत कोणें आमकां सकयल घालचें चिंतला जांफरो हर एक चलता जिवितांत कितें ना कित्या रितीन आमी अडकळून पडते आसा एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हज्या मोगाचेनो दोग जाण माणके प्रत्येक तरान चलोन वता आसतना एक व्हडल्या दुदाच्या हांडयेन पडले आनी दुदाच्या हांडयेन पडटा आसतना थंय तर भायर येवचे म्हूण जायते प्रयत्न करूंक लागले ते जायते प्रयत्न करूंक लागले आनी कितले प्रयत्न केल्यार तांच्यान जायना जालें लास्ट निमाणे माणको म्हणा लागलो की सायबा कितले प्रयत्न केल्यार ह्या दुदाच्या हांडयेंतल्यान आमकां भायर वचूंक जायना आनी सोलवाले आमी हे काम करया आमी सोण सोडया आनी हांगाच रावया आनी ह्या माणक्या होप सोडलो तो बुडलो थंयच नापयस जाल्ल्या बरें जालो सर दुसरो माणको इल्ले चिंतूंक लागलो कित्याक म्हजें आणकी सकत आसा हांवें कितें हार मानयची हांवें कितें सोलवाची फळ्या आनीक ट्राय करया तो सगळी रात ताचे हात पांय धाडयता रावलो इल्ले रेस्ट घेतले परतून हात पांय धाडोन म्हज्या मोगाचेनो दूद सकाळी आज जालें म्हज्या मोगाचेनो दही बरी जावन एका तर दाट जावन गेली तें दूद दाट जाल्ल्या वेळार माणक्याक कळ्ळें की आतां हे दुदांतल्यान सोडून म्हाका वयर येवंक जाता आनी माणक्यान म्हज्या मोगाचेनो दाट जालें त्या मक्कन दूद म्हज्या मोगाचेनो ताचे वयर सोडलो आनी माणको जंपान वयर उडोन दुसऱ्या सुवातेर तो परतून गेलो म्हज्या मोगाचेनो एक ल्हानशी काणी दोन माणक्यांत एक माणको दुदान बुडोवन ताणें चिंता आनी जायना गेले दुसऱ्या माणक्या प्रयत्न अशें केले की सगळी रात त्या दुदाचेर पांय ताणें धाडोवंक सुरू केले दूद आसलें धंय जालें
धंय आसता म्हणजे घट जावंक सुरू जालें आनी सकाळी उदया येताना म्हज्या मोगाच्या न्हू ताका त्या धंयत हांव जंप मान दुसऱ्या कुशी वचूंक आनीक अवकाश मेळ्ळो. जिवितांत ताणें हार मारूंक ना, जिवितांत तो सलवोंक ना, जिवितांत ताणें चिंतूंक ना की आनी जायना म्हज्यान, आनी जायना जालें एंड म्हूण ताणें चिंतूंक येता. परतून वाचया जोशुआ चॅप्टर 1:3 आमकां उतार अशें म्हणटा की तूं जिवंत आसा सर, कोणूच तुज्या विरोध रावूंक शकचो ना. तूं जिवंत आसाय, तूं जिवीत कोणूच रावूंक शकचो ना, कित्याक तुज्या भितर बळवंत देव आसा, तुज्या भितर बळवंत देवाचो आत्मा आसा. आमी दोन माणक्या पैकी ह्या जगना बुडोवन सोलवाला म्हळ्यार माणक्या बरी जिवोवचें नाका, कित्याक आमकां हर एक वेळा भायर काडटलो, आमकां सांगात दितलो, आमकां आदार दितलो, आमकां घट करतलो, आमकां बळवंत करतलो. देव आमच्या पक्षान आसा, आमच्या पक्षान आसा. त्या खातीर रोमन्स चॅप्टर 8:31 आमकां अशें म्हणटा की जर देव आमच्या पक्षान आसा कोण आमच्या विरुद्ध रावूंक शकता. जर देव आमच्या पक्षान आसा कोण आमच्या विरुद्ध रावूंक शकता. आज म्हज्या मोगाचेर देव ते सांगता आसा सर संती तुज्यान करूंक साध्य आसा. त्या खातीर आमी वाचले प्रत्येक एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 3:6 म्हणटा की पेद्रू म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक थोड्या व्यक्तीक म्हणटा की म्हजे रुपये ना, म्हजेले भांगार ना, म्हजेले पयशे ना, म्हजेले ग्रेस काय ना, जाल्यार एक आसा जिवंत जेजूचें नांव, सर्वांतरा जेजूचें नांव. ऑन ह्या मागण्या आयकून कितले कावचे नासल्या भाव भयणांनो, आज कश्टाक वळख जाल्ल्या भाव भयणांनो, ह्या तरणाट्यान 7 महिने ट्राय केले. 7 म्हयन्यान ह्या माणक्या बरें होप सोडयत आसले. ताणें म्हणलें ना, अनेक चान्स हांव सोदून घेता, अनेक चान्स. 7 days हांव फास्ट करता, म्हजो देव म्हज्या मागण्या आयकता. अनेक माणक्यान सगळी रात दूध ताणें धाडोवंक सुरू केलें. दूध आसलें धंय केलें, धंय म्हज्या मग घट जाली. त्या घट जाल्या धंयतावन तो उठोवन भायर येवंक सुरू केलें ताणें. तशेंच म्हज्या मोगाचेर आमचें जिवीत संपूर्ण जावं फुडें काणी आमच्या जिवितांत ती आमच्या हर एका जिवीत आमकां आदार देव आसा, आमचो देव आसा. ताणें म्हज्या आनी तुज्या खातीर ह्या काल्वारच्या कुर्साचेर प्राण सोडला. म्हज्यो त्यो अस्कत ताणें ताचेर घेतला, म्हज्यो त्यो उण्यापण ताणें ताचेर घेतला. आज म्हज्या मोगाचेर परतून एक घडी अनेक होप, अनेक भरोसो, अनेक भवार्थ आमचो ग्रोथ करया, वाडोवया, वाडोवया. ओनली अजा भगतची भावार्था, तुझ्या भावार्थान तुका बरें केलां हांवें. उतार तुज्या भावार्थान, तुज्या भावार्थान. पळय म्हज्या मोगाचेर पेद्रू जेजूचो इतलो भरोसो आसतो की, इतलो भावार्थ आसतो की, एकच उतार पेद्रू म्हणटा की आज हांव म्हणटा भांगार रुपये तुज्या जिवितांत ते काम करिना. सदांच तूं भीक मागताय, तुका शेकेलसो नाणें मेळटा जावं फ्रो. आज हांव तुका दिता जेजू क्रिस्ताक, जेजू क्रिस्ताक. आज तो हांगा भीक मागची तुवें गरज ना. आज तो जेजूक तूं वर्णूंक लागतले, जेजूक स्तुती करूंक लागतले, जेजूक तूं वंदूंक लागतले. अनेक भावार्थ, अनेक भरोसो म्हज्या मोगाचेर थोड्या व्यक्तीक जेजूचें आयकला लागी कितले जेजू वळखता गे ते कितें आसा म्हाका कळीत ना. जाल्यार पेद्रून इल्ले पयशे दिले तर दिसपट ते ग्रासा त्या पावता आसले, जाल्यार पेद्रून दिले म्हज्या मोगाचेर हमेशा प्रॉब्लम सॉल्व जावचे. नांव ते जेजू, जेजू, जेजू. आज म्हज्या मोगाचेर रिसीव करया आमी जेजूचें नांव, रिसीव करया जेजूची सकत. हमेशा आमच्या बंदखणींतल्यान सुटका लाभोवचें नांव जेजू, जेजू, जेजू. त्या खातीर आमी कोणाक दिता आसतना जिवंत जेजूक दिवंक जाय. आमी कोणाक आदार दिता आसतना जिवंत जेजूक आमी आज आदाराक तांकां दिवंक जाय. म्हज्या मोगाचेर दिल्ले संवसाराच्या तात्कालीन जर जेजूक तूं दिताय, हमेशा जेजू तांच्या काळजाळी परजळीक रितीन उरतालो. त्या खातीर एक घडी आमच्या दोळे धांप्या आयच्या दिसा क्लोज युअर आयज, दोळे धांप्या म्हज्या मोगाचेर एक घडी वाक्य आयच्या दिसा कितले जेजूक तूं आज हेरांक दिते आसाय, कितले जेजूक तूं वळखते आसाय, कितले जेजूक तूं चिपकोन आसाय. तुज्या जिवितांत सोलवणी तूं अनुभव करीत आसाय गे, कश्टाक तूं वळख जाला गे, लाखांनी करोडे रिणार फसला गे, तूं कोणे स्कॅम केला गे, तूं कोणे चीट केला गे.
तुका फसय लागी आज बरोवसो सांडी नाका, बरोवसो सांडी नाका. 12 वर्सां रक्तस्त्रावाच्या स्त्रियेन वैजाचे दवरलो बरोवसो, निमाणे दवरलो जेजूचे कितें बरोवसो सांडी नासतना विश्वासान जेजूची मुस्ताकी तिणें आपडली. तक्षण ते वाळून येयली दैवीक सकत. आज दैवीक सकत आमी अनुभव करया. अनेक आमचो भावार्थ घट करा, भावार्थ वाडया. म्हज्या मोगाचेर कशें 27 वर्साच्या तरणाट्यान जेजूचेर विश्वास दवरून दैविकाच्या मागण्याचेर विश्वास दवरून प्रत्येक उपास मागल्या वेळा बुधवारा ताची विसा आयली. सेम तुज्या समस्ये जेजू परिहार करतलो, तुका आदार पावतलो, तूं राखून उरतलो, तुका सांबाळून उरतलो. ह्या वेळा एकडे मागया वेळा सुम्या जेजू आज मागता जेजू मनशाक वेळा असो रक्षक आणि सोडवणदार तूं जावनच जाय. आज मागता तुजी दैवी सकत आज जण एकल्याचे वते सुम्या आयुष्यवंत असल्या, वेंटिलेटर असल्या, मरणाची तणीर असल्या, कष्टान वळवळटल्या हर एकल्या बाबणेची तुझी सकत वते सुम्या तुझ्या अमोलिक रक्तान नितळ कर. सगळ्या भानगडीदान सोडाय सुम्या जेजू देवसराच्या सगळ्यादान सोडाय सुम्या तुझ्या कृपेन वर जेजू आशीर्वादित कर जेजू. वाडय तुझं भावार्थायचे दिसा जेजू तुका पेकाय इथे आसा. वाडय तुझं भावार्थायचे दिसा जेजू गुण करते असा वेळा. वाडय तुझं भावार्थायचे दिसा जेजू सुटका लाभयते असा वेळा. मनशाकुळाचो सर्वंदर जेजू तुझ्या लागी आयल्या वेळा सलवण कितले तू जिवितांत येऊ दे तो भियानक आयचे दिसा जेजू तो सोडयते आसा, आशीर्वादित करते आसा, बेसमानी भरते आसा, दैवी शक्ती तुका भरते आसा. मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका तो आपयतसा आयच्या दिसा बघा चनो आयचो दीस आशीर्वाद असो बेसो असो कृपेस जाऊ दे. आयच्या मागण्याची लिंक एकामेकाक तुम्ही धडा. आज दनपार 2:45 जावन 4 o'clock मातशे सुटकेचे विशेष आराधना तुम्ही आणि तुमच्या कुटुंबातले सरसने तुम्ही भाग घ्या. 4 जावन प्रत्येक तरां 6 वरां मातशे पवित्र सक्रम विनवणे खातीर हांगा भायर दवरतल्या. 6:15 7 मीस 7:30 जावन 9 विशेष सुटकेचे आराधना जावन आसा. बँड्रा इश्टम या बँड्रा इवन बॉम्बे ते सणकली आयच्या सांजच्या आराधनात येया आणि दैवी सकत तुम्ही रिसीव करा. अनाउन्समेंटिंग या वेळा तुम्ही ऐकतल्या. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष मांडवळ आज दनपारा 2:45 ते 4 o'clock पर्यंत सुटकेचे विशेष रितीन आराधना. 4 जावन 6 पवित्र सक्रमान भायर दवरतल्या आमी विनवण्या खातीर. तशेंच सांजे 6:30 जावन 7 मीस 7 जावन 9 विशेष 3 ब्रेस्तरां विशेष आराधना सांगा एकामेकाक येया व्हड संख्या. तशेंच ह्याच आयतारा आनी सोमारा 30 तारीख नोव्हेंबराची डिसेंबराची 1 तारीख मलाड मालवणी प्रत्येक तरान विशेष आदव्यंताची 2 दिसाची रिती जावन आसा. आयतारा दिसा 5:45 जावन 9:30 वरां पर्यंत आनी सोमाराच्या दिसा 7:30 जावन 9:30 वरां पर्यंत सेंट अँटोनी चर्च मलाड मालवणी. तशेंच 2 आनी 3 तारखेर सेंट विन्सेंट फेरार चर्च प्रत्येक तर वलेन्सिया मँगलोर प्रत्येक तरान 2 आनी 3 तारखेर डिसेंबराच्या सांजेचे 4:30 जावन 8:30 वरां पर्यंत सांगा एकामेकाक येया व्हड संख्यान. 4 तारखेर एका दिसाची आदव्यंताची रिती जावन आसा. प्रत्येक वेलांकणी मायेची फिरगज फारला दनपारा 2 वरां जावन 8 वरां पर्यंत. तशेंच म्हज्या मोगाचेर एका दिसाचे बायबल कन्वेन्शन जावन आसा. उडपी DSC मिलाग्रेस कथेड्रल कल्याणपूर सकाळी 9 वरां जावन 4 वरां पर्यंत. तशेंच दुगी सेवणेची फिरगज विटला 6 आनी 7 तारखे डिसेंबराच्या
आदवेंत चिरिटीर 6 तारखेर डिसेंबराच्या दनपार 2 तावन 6 वरांपर्यंत आणि तसेच 7 तारखेर सकाळी 9 तावन 1 वरांपर्यंत ह्या सगळ्या मांडवळींतले मागा आणि सांगा एकामेकाक हे या व्हड संख्यान प्रेज द लॉर्ड. आणि तसेच 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. आमी अनाउंस केल्ल्या प्रमाणेच 8928547086 हे आमचे नवे नंबर जावन आसा. ह्या नंबराचेर तुम्ही हाय मेसेज धाडल्यार तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉईन जावंक एक लिंक आमी धाडटले. लिंकार क्लिक केल्ल्या उपरांत एक फॉलो बटन तुमकां सकयल दिसतले. ताचेर तुम्ही क्लिक केल्यार तुम्ही आमच्या ग्रुपान जॉईन जातले. आता तुमकां टॉप स्क्रीनार आमचे ग्रुपाचे नाव दिसतले. ताच्या राईट सायडीर एक बेल आयकन आसा. त्या बेल आयकनार क्लिक केल्यार जेन्ना आमी ग्रुपार मेसेज घालता तुमकां मोबायलाचेर नोटिफिकेशन्स मेळटले. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव मुंबयतून आपली साक्ष दिवंक येता. तो आपल्या फ्लॅटाचे EMI आनी पेंडींग पेमेंट भरूंक जायनासतना कश्टू नासलो. तेद्वा ताणें बिल्डरा लागीं सांगलें की आपले फ्लॅट कॅन्सल करूंक ताणें सांगलें. तेद्वा ताणें डिवायन मर्सी मागणी पळोवंक स्टार्ट केलें. तेद्वा ताका देवाचें उतर जावन साम चॅप्टर 121 तो कंटिन्युअसली रिपीट करनासलो. ते ताका 2 म्हयन्या मागीर ताका जाय असले पयशे ताका मेळ्ळे. तेद्वा ताणें बिल्डराक ताणें पयशे दिवन ताच्या घरची सावी ताणें काणयतली. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक तो काळजांतून अर्गां दिवन आसा. अर्गां तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव उडपेतावन आपली साक्ष दिवंक येता. तो भाव सभा तेंपातून काम नासतना कश्ट नासलो. एका दिसा तो डिवायन मर्सीच्या 3 वरांच्या अडोरेशना वेळार वांटेली जाल्लो. ते दिवचे वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करनासलो. तेद्वा ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें. ताका देवाचें उतर जावन साम चॅप्टर 27 वर्स 13 पूण हांव हे खरेंच जाणा जी येतल्याच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेपण हांव देखतलो. हे वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करनासलो. तेद्वा तो नेक्स्ट डे इंटरव्यूक वेताना ते वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करून गेल्लो. तेद्वा त्या इंटरव्यून तो बऱ्या रितीन पास जालो. हेतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक तो काळजांतून अर्गां दिवन आसा. अर्गां तुका सुमया जेजू. होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक येता. सभा दिसांतून आपल्या कानाच्या दुखेन ती वळवळून आसली. कितली वखद केल्यारय तो कानाचो दूख रावनासलो. तेद्वा ती 3 वरांच्या मागण्या वेळार भक्तीपणान मागून आसली. दुखाच्या कानाचेर आपलो हात दवरून ती भक्तीपणान मागतना तिच्या कानाचो दूख नापयस जालो. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्गां दिवन आसा. अर्गां तुका सुमया जेजू. होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक येता. तिका एक सर्जरी आसली. ती सर्जरीक वचच्या पयलीं ती कंटिन्युअसली वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली. तिची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ली. 3 तावन 4 वरांच्या आराधना वेळार ती खडा नासतना मागणें करून आसली. ते दिवचे वर्ड ऑफ गॉड बी ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. साम चॅप्टर 73 वर्स 26, साम चॅप्टर 51 वर्स 14, जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 6 हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. तिची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर ती काळजांतून देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमया जेजू. होगलाप तुका सुमया जेजू.